हालेलुया. आमच्या हातांत कितें आसा? आमच्या हातांत कितें आसा? साबारांनी आज जाप दिवयेत. आमच्या हातांत मोबायल आसा. पूण हांवें विचारचें, आज साबार जाणांनी म्हाका भेटता आसतना कशी आई, आराम आई गी, तांणी दिवचे जाप, आमच्या हातांत कितें आसा फादर? आमच्या हातांत कितें आसा? संवसारांत आज हर एकलो मनीस एका गोंदळांत शिरकला. जावंक पुरो युवक युवती, पती पतीण व्यापार करचे, बोवार्थाच्या जिणयेंत जियेवची. सगळ्यांक एक रीत ना आनी एक रितींत टेन्शन दोसता. पयलें प्रायवंतांक टेन्शन आसलें. आतां LKG UKGच्या भुरग्यांक विचारल्यार ती म्हणटात, म्हाका टेन्शन दिनाका मम्मी. टेन्शन म्हणल्यार शब्दाचे स्पेलिंग गोत्तागी नागी गोत्तो ना, टेन्शन दिनाका म्हणटात. म्हणटा आसतना हर एकले आमी आज टेन्शनार आसाव. म्हळ्यार मुखार कितें जायत, म्हजें जिवीत मुखार वचत गी, हांव म्हज्या जिवितांत यशस्वी जावन गी, हांव पडोवंक गी. पूण सवाल, आमच्या हातांत कितें आसा? आयच्या वांजेलांत आमी वाचलें की निर्गमन बुकांत देव मोयशेक आपयता. पूण मोयशे देवा मुखार म्हणटा, सोमी हांव थंय गेल्यार ती म्हाका आयकूंची नांत, ती म्हाका पातयेवची नांत, ती विचारतली तुजो देव तुका दिश्टीक पडला गी. ताका एक रितीचो गोंदळ आसलो, टेन्शन आसलें. पण ताचें टेन्शन खुशीक दवरूंक जेजू ताचे कडेन, देव ताचे कडेन विचारता, तुज्या हातांत कितें आसा? तुज्या हातांत कितें आसा? आज हर एका रितींत आमी वावर करता, हर एका प्लॅन आमी घालता, नाना रितीच्या एक्सपर्टांक कन्सल्ट करता. पूण आखरेक आमकां दोसचें सवाल, आमच्या हातांत कितें आसा? आमच्या हातांत पयशे आसूंक पुरो, आमच्या हातांत आस्तबदीक आसूंक पुरो, आमच्या हातांत नांव आसूंक पुरो, आमच्या हातांत सबार जण आमचे पाटलावदार आसूंक पुरो. पूण आखरेक दोसचें सवाल, म्हज्या हातांत कितें आसा? हांव कितेंय करूंक शकता गी. मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज मनीस जावन अशें आमी आमच्या हातांत आसचे विशयंत चिंतना करिना. आमच्या हातांत कितें ना गी ताचे विशयंत चिंतून बसता. चिंतले वरवीं कांय करूंक जायना. जिवितांत सबार संगती आमच्या हातांत नांत. दे आर नॉट अंडर आ कंट्रोल. थोडे संगती आमी नियंत्रण करूंक जायनात. जातात गी. आतां आमकां पावस जाय, हाडूंक जाता गी आमकां? आमच्या हातांत ना. आमी खाली मागयेत मात्र, बरो पावस दी जेजू, बरो पावस दी म्हणून. आमच्या हातांत बसले गडे आमी कांय वताचें टेम्परेचर कांय उणें करूंक जाता गी? रुमान बसून करयेत. AC घालीचे मात्र, बिल्ल तुमीच बांदीचे. आतां थोडी प्रायवंतां बोमार्ती आसतात, तांकां वण्णी, तांकां सोसूंक जाता. आतां थोडी भुरगीं फॉरेन जावन आयिल्ल्यांत 24 गंटे AC घालून बसतात. व्हडली मागीर बोमारता, करंट बिल कोण बांदता रे म्हणून. तर आमच्या हातांत कितें आसा? एक गंभीर सवाल आज आमी विचार जाय.
सबार संगती आमच्या हातांत ना. ह्यो संसार कंट्रोल करची स्वच्छ देवान आमच्या हातांत दिवंक ना. दिल्ली जाल्यार बारीक कश्ट जाते वय की न्ही. हां थोडे फाटी बसार आमी बसता बसले गडे ड्रायव्हराक गाडी चोवता वो एक खालें दावंडायता गी आज येता गी नांगी. आमकां ड्रायव्हिंगाचे ABCD येना जाल्यार ताका गाडी चोवचे आमी चोवते आसा. कंट्रोल एका जाळा चिंतया सिटीर बसल्यार एकल्यां गाड्या स्टेरींग दिल्लें जाल्यार बस खंय वचोन पावते वय की न्ही. आमी बसोन गाडी चोवयत कितली. बैला गाडी गेल्ले बरी येता हाका एक ड्रायव्हिंग येना. म्हाका तांतू ड्रायव्हिंग आनी क्लच खंयचे ब्रेक खंयचे एक्सिलेटर खंयचे म्हणलें गत्त ना जाल्यार येवनी गाडी एक बरे चोवता. IPL मॅच जाता न्ही कोहली 0 आउट जालो जाल्यार ते ताकाय गाडी हाका एक बॅटींग करूंक येना न्ही. कोहलीचे कंट्रोल तुमच्या हातांत आहे. पण सकट आमच्या हातांत आसले पर्यंत आमी थोडे फाटी एकलो सायकलार येता रोडार तिशीन तावन NP लॉरी येता. चूर हाच्या सायडीन गेल्यार सायकलाच्या लॉरी घराक सायपाना मरताय गी न्ही. लॉरी लागल्यार मोरचें कोणें. हां सायकला घरांत न्ही पूण सायकला घरान लॉरयेक सांगचें मोरताय गी म्हणून. तर म्हज्या आनी तुज्या हातांत कितें आसा. सबारपटी आमी नातल्या विशयंत चिंतना करन आसल्यो विशयी आमी विसरून येता. तर म्हज्या हातांत कितें आसा देवाच्या हातांत कितें आसा. 7 संगती आज तुमचे मुखार नियाळाक दवरूंक अत्रेकता. तुज्या हातांत कितें आसा. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. पयलें मरणाचेर तुका नियंत्रण ना. मरण तुज्या हातांत ना जिवीत तुज्या हातांत आसा. पयले संगत मरण तुज्या हातांत ना जिवीत तुज्या हातांत आसा. Death is not under our control, but life is. मरणाक सिसलेंत घालून दांपणे घालूं जाताय. हां आनी एक 4 वर्सांनी ये आतां नाका लोणचें दांपून दवरले बरें मरण दांपून दवरूंक जाताय ना. या मरण आयलें आमकां म्हूण सांगोन 1-2 मिनटां साहेब आत्तां येता म्हूण सांगोन जाताय ना. 1 मिनिटी राखोंक जायना. मरण आमच्या हातांत ना. मरणाचो कंट्रोल आमच्या हातांत ना. पण जिवीत आमकां आसा. देवान आमकां हें जिवीत जियोंक दिलां आशिर्वादीत करून दिलां. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो जिणये विशयंत आमी चिंतीत जाय पडटा. अधिक रितीन नाही. देव म्हणटा माथ्याव सुवांजल 6 अध्याय 25 कितें न्हेसचें कितें जेवचें हाचे विशयी तुमी चिंता करची नाका. आमी सबार चिंता करची हाचे विशयंतच. आतां बाई सरतना थोड्यांनी विचारलें दनपारां खालें म्हणून. थोड्यांक वचून हांगा जेवण दितात म्हणून. घरांतल्यान बाई सरताना दनपारां खंय खालें करूंक आस. दनपारां घातता आसता टेन्शन नाका. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो माथेव सुवांशेल 13 अध्याय 22 जिविता विशयंत तुमी चिंतल्ले वरवीं तुमची जिणी फळदायक जायना. प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया.
ते कोण कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पियोवचें हाचे विशयेंत तुमकां चिंतना नाका. त्या देखून तुमी जोडून घेतल्या आस्तीचेर नांवाचेर तुमची जिणी ना म्हणटा देवाचे उतर लुका 12 अध्याय वळ 5. त्या देखून आशा मनशाक आशा आसा. आशा बरी, आशा जाय. हर एकल्याक साईट जाय की नाका? जाय. कितली ती वतना आमकां. ओके, रावोंक एक घर जायचे, ओके न्ही? 100 बाय 100 की ओके. एकरे गटल्यान म्हाका जाय म्हूण सांगचें तें बरी आशा न्ही. ऑलरेडी म्हाका एक घर आसा, एक एकरो जागा आसा, परत्यान भावाच्या जाग्याक परत्यान दिश्ट घालन ताचे रेकॉर्ड म्हज्या नांवार करन हे चूक. त्या देखून देव आमकां सांगता तुका गरज नातले विशयी तुवें स्वाधीन करूंक प्रयत्न करचे आसा पळय तें चूक. त्या देखून देवाचे उतर आमकां लुका 12 अध्याय 13-21 सांगता एका ग्रेस्त मनशाक ताच्या गाद्यांत यातेच पीक जालें खंय आनी तो बसून चिंता कालें अंतलें इल्लें शेजारच्यांक दिवया, ताका दिवया, हाका दिवया म्हूण ताणें चिंतलें की ना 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 पुरा म्हाकाच जाय. हे हांव पुरा एका गोडानांत घालतलो आनी म्हाकाच हांव सांगतलो खा पिये न्हिदे आराम कर. त्या देखून मोगालच्या भावान आनी भयणीनो आस्त जाय, बोदीक जाय, पण आमचें जिवीत आमी बऱ्या रितीन ह्या संवसारांत जियोंक आसा. पोरूंच्या पावसाक सबार तळीं फुटलीं. कित्याक? तुमी सांगोंक पुरो जोर पावस आहलो पद उदक चड आयलें त्या देखून तळीं फुटलीं. पूण सकट तळीं फुटोवंक नात, थोडीं थोडीं फुटलीं. कारण काले आसूंक पुरो, कारण दुसरें कांय ना. थोड्यांनी कालें चिंतलें आयिल्ल्या पावसाचें उदक पूर आमच्या तळ्याक तिये जाय म्हूण सांगून भरलें उदक सोडोवन दिवना भायर, भरूंकूच सोडलें. हर एका तळ्याकी ल्हान एक जागो उदक भायर वचोंक जाय, नातल्यार तळीं पुट्टात. केदें व्हडलें दांड्यां घाल्यार पुडटा. तशेंच आमच्या कुटुंबा जिवितांत कितें येता पळय तांत एक वांटो म्हण आमी भायर दिवंक जाय खंय, नाजाल्यार कुटुंब पुडता खंय. तुज्या वावरांत सक्कडी हांवेंत काही जे म्हाकाच जाय म्हण सांगून तुवें एकठांय करून दवरल्यार लास्टाक तुवें खायनाय, तुजी भुरगीं खायनात, कोणगी आनी एकलो पोरकी येवन खातात. सोडोवन दिजे खंय. पावसान पळय पयलो पावस येताना सक्कड घरांनी सोडोवन दिवचें काम करतात. सोडोवन दिना जाल्यार मागीर जाग्यांत व्हडले व्हडली दाळी पडटात, उदक वचोंक जायनासतना. सोडोवन दिल्यार एक्स्ट्रा उदक येता, आमची भुंय करेक्ट रावता. तशेंच आमच्या जिणयेंती जावंक पुरो आमी व्हडल्या व्हडल्या संख्ये विशयंत चिंतना करूं नजो. त्या देखून बरयणार सांगता वी पे मोर प्रे लेस. आमी सडीत दिता उणें मागता. त्या देखून मोगाशनो त्या ग्रेस्त मनशाक देव सांगता आज इतलें पुरा एकठांय करून दवरलां न्ही, आज तूं मरशी जाल्यार तुवें एकठांय केल्लें कोणाचें जायत. आज आमकांच आमी विचारया तुमचे बर्थडे तुमकां गोत्ता न्ही? डेथ डे. आज तूं मेल्यार तुवें पूण जायल्लें कोणाक जायत? वय गी न्ही?
त्या देखून मरणा विशयंत चिंचे नाकात. इट इज नॉट अंडर आवर कंट्रोल. आमच्या जिविता विशयंत आमी चिंतया. जर आज हांव मेलोन जाल्यार हांव सोम्या सरशीन वचोन रावूंक पात्र जायन गी. देवान दिल्लें हें जिवीत ह्या संवसारांत बऱ्या रितीन हांवें जियेलां गी म्हणलें सवाल आमी हर एकल्यानी आमकांच आमी विचारूंक आसा. त्या खातीर देवान आमकां क्रिस्तांव जावन अभिषेक केला. सगळ्यां बरी आमकां ह्या संवसाराक धाडूं ना. एक सेवेचें जिवीत आमी ह्या संवसारांत जिये जाय. त्या देखून 24 गंटे मरणा विशयन चिंचे नाका. चिंतया आमी म्हजें जिवीत हांव ह्या संवसारांत कशें जियेलां. दॅट इज अंडर आवर कंट्रोल. म्हजें जिवीत बरें करूं की वायट करूं की हांव शकता. कित्याक ताचो कंट्रोल देवान म्हज्या हातांत दिला. हांवें बरें जिवीत जिवेत ना जियेनासतनाय रावयेत. तुज्या मुखार आशिर्वादी दवरला, शिरापी दवरला, उदाकी दवरला, उजोई दवरला. तूं खंयचें विंताय तें तुजें जातलें. त्या देखून मरण आमच्या कंट्रोलांत ना, पूण जिवीत आमच्या कंट्रोलार आसा. त्या देखून संवसाराच्या वयर एक नदर मारल्यार नारला रुकार जाल्ले नारला माड खाताय ना न्ही. एखाद्या 50-50 म्हणून एग्रीमेंट जाल्लें जाल्यार आमी माड लायतेच नातले. 100% आमकां मेळिल्ल्यान आमी माड लायता. 100% मेळिल्ल्यान काजूचे रूख लायता. पूण मनीस जावन आमी जोडुल्लें 100% आमी इंत खाता जाल्यार तातूंत सुवार्थ आसा म्हणटा सोमेचेस. त्या देखून संवसाराच्या दृश्टेर आमी ग्रेस्त जावयेत. कोणेय ग्रेस्त जावयेत सुलाभ. पूण जेजूच्या दृश्टेर ग्रेस्त जावचें इल्लें कश्टांचें काम. त्या देखून सोमी म्हणटा म्हज्या दृश्टेंत ग्रेस्त जावंक प्रयत्न करा. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. दुसरें, तुझ्या जिवितांत येवच्यो संगती तुझ्या कंट्रोलार नांत. तुझ्या जिवितांत घडची घडितां तुझ्या कंट्रोलार नांत, पूण ताका दिवची जाप तुझ्या कंट्रोलार आसा. Circumstances are not under our control, but our response are. जिवितांत घडची घडिता ಎಂತ गरज जाय तेंत गरज जाय म्हणून सांगोंक आमकां अधिकार ना. खालेय घडयत, पूण ती घडिता घडल्या उपरांत ताका आमची दिवची जाप आसा पळया, ती आमच्या कंट्रोलार आसा. म्हणयो अध्याय 24 वाक्य 10. कष्ट कालार तूं भिवकुरो जासी जाल्यार तुझें बोळ असमर्पक जावन आसा. कष्ट कालार आमी धैर्यातीक जाय. भियेल्यार गेल्या. आतां अचानक एका घरा गेल्यात म्हूण चिंतया. पेट्याक तांणी सोडलां. हो पेटो मुखार आयलो म्हूण सांगून तुमी 4 स्टेप फाटीं दवरल्यार येदो कुडको गेलोत. तेंत केदो सापकोर पेटो जाल्यार तुमी 2 स्टेप मुखार काडल्यार पेटो 4 स्टेप फाटीं वचून परत्यान मुखार येता. तुमी फाटीं येतात गी म्हूण पळयतात. जिविती तशेंच आमच्या एकल्याचें जिविती तशेंच जिवितांत आमच्या घडितांक आमी भियोन गेल्यार मुग्धलें जिवीत मुग्धलें. त्या देखून मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, पिडा, एक्सिडेंट, आमी मोग करची व्यक्ती आमकां सोडवेचें, प्रकृती विकोप, नाना रितीची अवघडां हें सगळी आमच्या जिवितांत घडतात.
पण ती आमकां कंट्रोल करूंक आमच्यान जायना. एक्सिडेंट जावं नजो म्हूण सांगून आमी चिंताव कंट्रोल करूंक जाताय. एकल्यानी गाडी धांवून धांवची एक्सिडेंट जावं नजो म्हणूनच. पूण फाटल्यान येवन सोपिसो जाल्यार तुज्यान कालें करूंक जाता, तुज्यान कंट्रोल करूंक जाताय ना. तुवें सेफ रायडींग करियत पूण फाटलो तुज्या कंट्रोलार आसना तो. त्या देखून तें आमच्यान कंट्रोल करूंक जायना. पूण तें घडल्या उपरांत आमी दिवची जाप आसा पळया ती आमच्यान कंट्रोल करूंक जाता. बायबलांत आमी नवामी विशयी आयकता. तिका 2 सुणो आसल्यो, ती विधव जावन आसली. दोगांचे घोव सरल्या उपरांत एकलें नवामीक सोडून धांवता. पूण रूत ताची जाप विंगडत. हांव तुज्या संगतच रावतली ही म्हजी जाप. त्या देखून आमच्या जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या वेळार, तेंचे सम आयिल्ल्या वेळार, समस्या एका वयर एक आयिल्ल्या वेळार आमी देदेस्पर जाता. पूण आमची जाप सोम्या कश्ट येवं दी, बेसमाय येवं दीत, दूख येवं दी, सुख आसूं दी, हांव सदांकाल तुज्या संगातार रावता म्हणची जाप ती आमच्या कंट्रोलार आसा. सबारपटी थोडी जिवितांत कश्ट आयिल्ल्या तक्षण ते कश्ट तांच्यान सोसूंक जायनांत जीवघात करून काणीक येतात. पळया, पेद्रुनी सोम्याक इन्कार केलें, जुदासानी इन्कार केलें. जुदास गेलो आनी गल्पास काणी गेले, ताची जिणी अंत जाली. पेद्रू पाटी परतलो. आजुनी पेद्रू विशयंत आमी नियाळटा, जुदासा विशय आमी चड नियाळना. जोब कश्टांत पडलो, बायल ताची सोडून गेली. तूं आनीक देवाक स्तुती करनूच रावू. पूण जोब म्हणालो देवान दिलें, देवान वेलें, देवाचें नांव पवित्र जावन तो दृढ रावलो. ताची जाप दृढ जावन आसली. त्या देखून देवान ताका विशेष आशिर्वाद दिलो आखरेक. त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सबारपटी थोडे समस्ये म्हज्यान परिहार करूंक जायनात. पूण हांव आनी जेजू सांगता मेळ्ळ्यार ते समस्ये खंडीत परिहार जातात. तुज्या जिवितांत घडचीं घडयता तुज्या कंट्रोलार नांत. पूण तुवें दिवची जाप आसा न्ही ती तुज्या कंट्रोलार आसा. हे आमी मोतींत दवरया. सबार जण जिवितांत सोमयाचेर पातळी दवरून यशस्वी जाल्ले सबार जाणां विशयंत बायबलांत आमी वाचता. कित्याक कीर्तनकार आमकां सांगता, कीर्तन 121 वाक्य 2, आमकां कृपा देवातावन येता. देव आमकां खंडीत आशिर्वादीत करता. देवाची योजना विचित्र जावन आसात. येरेमिया प्रवादीचो ग्रंथ अध्याय 29 वाक्य 11. आज हांगा बसल्लीं तुमी तुमचे जिणेक एक पाटी नदर मारल्यार तुमी चिंतलां की ह्या स्थितीर तुमी येवन बसतात म्हणून. तुमी ल्हान आसतनाची एक रेकॉर्डिंग आतां पाटींग केल्यार खंय देवान तुमकां पावयला, हांगा येवन हांव रावत म्हूण तुमी चिंतलां की ना. देवाची योजना विचित्र. खंय तुमकां वयलें कितल्या कश्टांच्या न्हंयेंतल्यान तुमकां ताणें वसोंक सोडलें, बुडोवंक दिलें थोडे फावटी. सबार जाणांनी चिंतलें आसा जीवघात करूंक. केल्लें जाल्यार येते हाडल्यात वयगी न्ही. तुमचेर एक चौपुटी माती घालून इल्ले पयशे तुमी दवरले जाल्यार भुरगीं एक पोंड बांदून तुमकां उसवास बांदचे बरी करत्याल. पळय न्ही, तितल्यान न्ही. भुरग्यांनी करचें तितल्यान न्ही. पयशे उरयल्यार मात्र पोंड, ना जाल्यार माती आसा. प्रेज द लॉर्ड. वय
तुवें कश्टांनी जेविनासतना उरयल्यार तुज्या हृदयार एक मार्बल ना जाल्यार ना पापान कांय दवरूना तूं घालताय रे तूं घालताय रे परिस्थिती तुमच्या कंट्रोलार नांत पूण तुमी तुमची जाप तुमच्या कंट्रोलार आसा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तिसरें दुसरी तुमच्या कंट्रोलार नांत तुमी तुमच्या कंट्रोलार आसात दुसऱ्यांक तुमकां सम करूंक जाता गी नाने त्या देखून मायानो सुणे विशयन चड उलयनाकात आमगेलें तलें आमगेलें आलें आतांची भुरगीं आतांची भुरगीं तशींत तुमच्या काळार आसले बरी नांत ताका तुवें उलयल्यार आपणे तुंतू पाड वगत बसल्यार चाप्पी कापी म्हणी मेळटा ना ती मेळ दुसऱ्यांक आमच्यान कंट्रोल करूंक जायना दुसऱ्यांची जीब तुमच्यान बांदूंक जाता गी ना न्ही तुमची बांदी येत गी देवाचें उतर आमकां सांगता पेद्रो जेजू लागीं विचारता त्या शिशा विशयंत ताका कितें जायत ताका जेजू पेद्रोक म्हणटा ताचे विशय तुका काल्याक तुजे विशय तूं चिंत तो उरत गी तो जिवंत आसा गी मुखार कालें जायत म्हणो पेद्रो किल्लें क्युरियोसिटी जेजू कडेन वचून विचारता ताचे विशयन सोमया ताचे विशयंत तुका कित्याक जोआंसो वंजेली 11 अध्याय वाकी 19 तावन 22 तुजे विशयन तुवें चिंतल्यार पुरो कित्याक म्हळ्यार हर एक व्यक्ती एकत्रीत आसा गी ना थोड्यांक इल्लें चड उलयचें थोड्यांक इल्लें उणें उलयचें तो उणें उलयता म्हूण सांगोन मणको जेवन सार म्हळ्यार तुजे बरी ताका उलोवंक जायना सोसून काडून वचोचें देवान एकल्याक एकच रितींत ह्या संवसाराक धाडलें ना न्ही एकच रितीन धाडलें जाल्यार कालें जातें सगळ्यांची सोंडां एकत्रीत आसलीं जाल्यार एकल्याच्या मार एकल्याक पडते आसलें वय की न्ही वय दुसरें दुसरें जावनूच आमी इतलें कन्फ्युजन जाता हांव आनी देवान एकत्रीत केल्लें जाल्यार मुग्धेल त्या देखून मोगाचनो ह्या संवसारांत आमच्यो आलोचन्यो आमकां तांच्यो आलोचन्यो तांकां म्हणटा आसतना 100% बरें ह्या संवसारांत आसात गी आसात हे ना न्ही 100% पाड ह्या संवसारांत आसात हे ना न्ही आं आतां तुमी काजार जातना सबार सपनां देखल्यांत वयगी न्ही आं आतां तकली हालयनाकात कुशीन तुमची बोर बसल्या या तो बसला तुमची सपनां सगळीं ह्या संवसारांत तुमकां मेळ्ळ्यान ते ना न्ही नातल्यार तो नातल्यार आलया समा करनालया ना आल्ल्यार आलय नाका तो आतां ती करता पडटा ये घरा ये पादराब काले काले आलतार येता विचारता ताका वट्टूक मंड आलय तूं म्हणटात आनी तुज्या सोंडाक तुका तुज्या स्वरुपाक आनी म्हज्या तसलो मेळनातलो आनी दुसरो कोण मेळटा प्रेज द लॉर्ड रियेकी बिबिन त्या देखून आनी एकल्याक आमी कंट्रोल करूंक वेता म्हळ्यार जायना त्या देखून हर एकल्याच्या दिश्टीर हर एकले बरेत हर एकल्या दिश्टीक थोडे पाडत आतां एकलो सोर सोरता म्हळ्यार ताका पाड म्हणूंक जाताय आमी ना आमच्या दृश्टीन तो पाड जावंक पुरो पूण ताच्या बायलेक तो बरो तो सांगताय हांव सोर नाडले म्हण तो सांगताय ना म्हजो घोव भांगार म्हणटा तें म्हजो घोव भांगार म्हणटा कालें विचारल्यार तो 24 गंटे भितर तो हाडटा तो खंय तावन हाडटा तिका गोत्त ना 100% बरो 100% वायट
कोणी ह्या संवसारांत ना. तशेंच मोगाचनो तूं कितें अशें तूं कितें तशें. थोडे फावटी आमच्या घरा आमी कंपेर करता. म्हज्या बायलेक कुशीच्या बायले सगळें कंपेर करचें. तें काम करता सुण्या बरी तुका कितें जाला. अरे सायबा तें ताची बायल तुजी बायली ताका तूं कंपेर करताय. तो पळय इतलें गोळटा तूं हांगा बसून न्हीद काडताय. कोणाक गो देवान ताका न्हीद काडूंक तो संवसाराक धाडला मग तुका गोत्ताय. म्हणटा आसतना आमी एकल्याक आनी एकल्याक कंपेर करूंक जायना. त्या देखून तशेंच दादले आनी दादल्या बरींत आसा जाय पळय की न्ही. स्त्री आनी स्त्रिया बरींत आसा जाय. थोड्यो स्त्रिया दादलो जावंक घेचे तें रॉंग. स्त्रियांनी करचें काम स्त्रियांनी करे जाय. नो पुरा करता म्हणून सांगून गेल्यार जायना. दादल्यान दादल्याचें काम करे जाय. तूं ताचे बरी जा तूं हाचे बरी जा म्हणून सांगल्यार आतां पळया आतां रिजल्टाचें वेळ न्ही. आवय बापायक न्हीद ना. परिक्षेच्या वेळार ती निदानांत म्हणया आवय बापाय निदानांत सांगतो हांव एटलिस्ट मार्च फेब्रुवारी मार्च आयल्या म्हणटाना दादा केलो उणें जातात. सांगचें म्हजी मर्याद काडटाय तूं म्हजी मर्याद काडटाय. वास रे वास रे. पूण जल्माक की आवय आनी तांचे मार्क्स कार्ड भुरग्या मुखार दवरूना. तुका मॅथ्सान तूं पास जायनासतना राव तूं तुजें सामडें वडता म्हण. खंय पुणी भुरगीं आनी मम्मी तुजे मॅथ्साचे मार्क्स कार्ड दाखय म्हळ्यार मम्मीची मर्याद गेल्ले बरेंच. ती जल्माकी पास जावना मॅथ्सांत. ह्या एक फावटी तशेंच जालें खंय. बापय खंय गेल्लो दनपारां आयलो कालें गरबेज मेंताक म्हणून मम्मी घर पुरो झाडू मारताली. मार्क्स कार्ड थंय पडुल्लें हॉलांत. बापय आयिल्लो तो मार्क्स कार्ड उखल्लें. नांव पळोवना ताणें. गाळी सोवंक सुरू केलें पुताक. देवा लेफ्ट एंड रायट 3 पटीन चोवताय. तुका एक पास जावंक जायना. तुमकां आमचें कश्ट तुमकां गोत्तना तुमकां कामाक तुमकां घाल्लें जाल्यार कळटें आहलें तुमकां तशें अशें म्हणून. अच्छा 10th आणखी रिजल्ट येवना. पापा गाळी सोवता पळयल्यार हाणें म्हळें पप्पा मार्क्स तुका मार्क्स काड परत्यान ताचे वयर सोवांत सोप वयर जावन आतां मार्क्स काडी सारताय. तुका मान मर्यादा ना तुका. न्ही पप्पा पप्पा मार्क्स कार्ड दी पप्पा. पळय तुज्या सोंडाक मार्क्स कार्ड इंगड काण्ण उडयलें मार्क्स कार्ड. पुतान इंसून पळयता पप्पाचें नांवां. हे मार्क्स कार्ड पप्पाचें. सोवांत सोवय पयल तो SSLCंत. म्हणटा आसतना मोगाचनो आमी हेरांक कंट्रोल करूंक येता आनी ते आमच्या हातांत ना. तुजो कंट्रोल तुज्या हातांत आसा. एका संगतींत. त्या देखून तें कंट्रोल करूंक प्रयत्न कर. आवय जावन बापाय जावन हेरांक हांव समा करता म्हूण सांगल्यार ना. फस्ट आमी समान जाय. त्या देखून सबार घरांनी आवय बापायनी भुरग्यांक गाळी सोवचे आसात. तुमी मिसाक वचनाकात रे. टायम जालो वचनाकात मिसाक म्हणून. तूं करेक्ट टायमाक बैसरताय. तूं करेक्ट टायमाक बैसरल्यार भुरग्यांक गाळी सोवचे म्हणना. ती तुजो पाटलाव करतात. त्या देखून तें आमी उडास दवरया. नेक्स्ट मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो देवाचे आशीर्वाद तुज्या कंट्रोलांत ना. पूण तुवें दिवची काणीक तुज्या कंट्रोलार आसा. देवाचे आशीर्वाद अशेंच म्हाका तुवें करी जाय म्हूण सांगून देवाक तुवें विसारचें बरी ना. ताणें खुशी आल्ल्यांक कशें हात वयर उखलून दिवयेत आशीर्वाद. पूण देवान दिल्ल्या आशीर्वादांत देवाक तूं कितें काणीक दिताय तें तुज्या हातांत आसा. आज देवान आमकां सबार रितीनी आशीर्वादांक गेल्यांत. पवित्र आत्म्याची सबार देणी आमकां दिल्यांत.
पूण ती देणी घेवन देवाक तुवें कितें काणीक दिली ताच्या मुखांतर तुका एक समाधानाचो मनीस जावन देवान केला जाल्यार कितल्या कुटुंबांनी तुवें समाधान हाडूंक प्रयत्न केले ती काणीक तुवें दिवी येताली आमी सबार विचारचे देवा म्हाका ह्या रितीन आशिर्वादीत कर त्या रितीन आशिर्वादीत कर तशें कर अशें कर म्हूण आमी विचारता पूण दिल्ले आशिर्वाद आमी खंयच्या रितीन जियेल्या म्हणलें सवाल हर एकल्यांनी आमी सारय ते देखून देवाचे आशिर्वादा खातीर आमी मागयेत तितलेंच दिवचें सोडचें ताच्या हातांत आसा पूण दिल्ले आशिर्वाद बऱ्या रितीन आमी जियेल्या म्हणलें आमी अत्रेक सबार वर्सां तावन म्हजें काजर जावंक ना आतां जाल्लें काजर बऱ्या रितीन हांव जियेलां गी सवाल हांवें ती सार ना म्हाका तुवें विचारल्या गोवाक दिवं नाय दिल्लो गोडो तूं धांवडावंक जायना जाल्यार दिल्ल्या गोड्या वयर तुका बसोंक जायना जाल्यार दिनाटल्या गोड्या विशयी चिंती नाकात प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीनो तूं कितें प्रॅक्टीस करताय गी तातूंत तूं एक्सपर्ट जाताय गाळी संवचेंत प्रॅक्टीस केल्यार गाळी संवच्यात PhD करताय सेवा करचेंत तूं सवयर घालून काणी गेल्यार सेवा करच्यांत तूं PhD जाताय हर एकाकी खोडी काडूंक तूं प्रयत्न करताय जाल्यार खोडी काडच्यांत तूं PhD करताय सोसून काण घेवन वेच्यांत तुवें प्रयत्न केल्यार सोंसणिकायेंत तूं बेस्ट व्यक्ती जाताय तूं खंयचें प्रॅक्टीस करताय देवान दिल्ले आशिर्वाद तुज्या जिणेंत कशें तूं जियेलाय हें सवाल एकल्यानी आमी विचारचें दिनाटल्या विशयंत नाका तुका दिल्लें जिवीत तुवें कशें उपयोग केलाय देवाचें आशिर्वाद तुज्या कंट्रोलार ना ताका गोत्ता कोणाक कितें दीस जाय म्हण ताका गोत्ता पळय सगळ्यांक ग्रेस्त काही दिना देव दिताय ना सगळ्यांक कश्ट दिताय देव ना थोडे बावळे पळोवन तूं कुरीस रेडी करून तांच्या बावळ्यार दवरता तांकां गोत्ता जेजूकी गोत्ता तो ओवन खाण घेता म्हण ता देखून दिल्लें बेसांव आमी खंयच्या रितीन जियेल्या म्हणलें इम्पॉर्टंट टायम तुज्या हातांत ना टायम तुज्या हातांत ना पूण दिल्ल्या टायमांत तुवें करचीं कामां तुज्या हातांत आसात टाइम तुझ्या हातांत ना आज सबार जण सांगतात टाइम समाना फादर म्हजो टाइम समाना म्हजो टाइम समाना टाइम कांय जावना टाइम करेक्ट आसा संसार आरंभ जाल्ल्या तावन टाइम जावन ते आसा टाइम करेक्ट आसा दिल्लो टाइम तुवें उपयोग केलाय गी ना गी तें इम्पॉर्टंट सूर्याक कोणाक रावूंक जाताय ना तो धांवते आसा पूण दीस उजवळून रात जावच्या पयलें तुवें कितलीं कामां केलीं दिल्ल्या टायमार ना बसोन टायम समाना टायम समाना टायम समाना म्हणून टायमाकच तूं गाळी सोवन बसलोय गी ना दिल्ल्या टायमांत काले म्हण इल्लें काम केलें गी थोडीं आसात कुशीचो गादो पळोवचो कुशीचो तोट पळोवचें कोले उमकोळटया हांगा देवान तुका जागो दिवन 25 वर्सां जालीं तांत एक माडी लावंक तुज्यान जावंक ना त्या कुशीच्या जाग्याक दिश्ट घालून तूं बसलोय आमचो जागो सामानाय आमच्यान कांय येना लायल्यार न्ही येवचें हा एक दीस म्हणे लायलाय ना ना आबान लायिल्लें खंय पुरा मेलें जागो सामानाय आमच्या घरचे वास्तू सामाना वास्तू न्ही घरा भितर आसलीं सामान आसचें फस्ट बाकीचें पुरो सामान जाता ताका बागील काडून उत्तरांत जावन दक्षिणाक दवरल्यार सामान जायना घरची सामान आसचें घरच्यांचो मांडो सामान आसचें प्रेज द लॉर्ड
साबार घरांचे मांड्या सामानांत कित्याक म्हळ्यार एक दीस घरा भितर तुमच्या मांड्यार आगमेंत पडोवन पदरा बेतान घरा कोण हाडलें व्हडली माय मात हय मग पदरा गेटीतान भायर येताना येरे पेट्या म्हळ्या तेणें पेट्याक सोडलें पेट्याक म्हणलें की पाद्राबाग म्हणलें म्हणून पाद्राबाग अर्थ जावना प्रेज द लॉर्ड टाइम तुझ्या कंट्रोलार ना टाइमार करचें कामां तुझ्या कंट्रोलार आसात त्या देखून जो अंश वांजेलांत अध्याय 9 वाक्य 4 सोमी सांगता दीस उजवाड आसतनाच म्हाका धाडल्याचें काम हांवें करीत जाय रात पडल्या उपरांत काम करूंक जायना त्या देखून काम करच्या वेळार काम करीत जाय हात पायांत बोळ आसतना कांय पूण इल्लें करीत जाय हात पाय पडल्या उपरांत काम करूंक चिंतचें न्ही प्रेज द लॉर्ड त्या खातीर 40 50 60 वर्सां म्हणसर सामां गळज जाय 60 उपरांत बसून कांयच मागीर 60 70 उपरांत म्हाका जाय म्हूण सांगून गळोवंक घेचें न्ही प्रेज द लॉर्ड थोड्यांची स्थिती ती मागीर कितले दीस वांताय म्हण मागीर कोणाक करून दवरचें थोड्यांची आशा मुगदाना 80 जाल्यार टाइम तुझ्या हातांत ना नेक्स्ट पिडा शिडा तुझ्या नियंत्रणार ना पण भलायकी तुझ्या हातांत आसा पिडा शिडा तुज्यान कंट्रोल करूंक जायना इत पिडा येजे इत पिडा येवन वचो म्हणो तुवें कितलें ट्राय केल्यार पिडा येता ती कंट्रोल करूंक आमच्यान जायना पूण आमचे भलायकी आमी सांबाळी येता कितें खाय जाय कितें खावन वचो कितें खाल्यार म्हाका जाता जायना आमकां एकल्या की कळीत आसा वैगी न्ही आतां पळया पोर एकलो मेळ्ळो बरेंशें काजाराक गेल्लो ओपन बार पयशे आहले ओपन बार करतात कोणाकी कुटुंबांत ती बुडल्यारी व्हडली हांवें तो 4 फावटी उठोन येताना पळयलें म्हजो वळखीचोच पळयलें ना फादर गारा हांवें तिसत घालचें गारा तिसत आज फ्री न्ही तशें 4 फावटी केला ना जायना म्हाका पियेल्यार जायना जाल्यार पळय फ्री मेळ्ळें म्हणून 4 फावटी उठोन गेलो पूण घरा आसतना मुवत खंय पियोवनची आतां ताच्या पातका कारण कोण जालो पयलो कुमगार जेजू आयला उजवाडान आयला आणि जेजू आयला म्हणून संतोषान सगळ्यांच्या जिवितांत कळोवप प्रेज द लॉर्ड पिडा शिडा आमकां कंट्रोल करूंक जायना पूण आमची भलायकी आमी कंट्रोल करियेत म्हाका कितें जाय म्हाका कितें खावचें काय नजो हे आमी मतीन दवरस नेक्स्ट 7वें एक्सिडेंट आमच्या कंट्रोलार ना ओके पूण सेफ्टी मेजर्स आमच्या कंट्रोलार आसा सांगतात सीट बेल्ट घाला 40 वरनी चड स्पीड वचनाकात परस सेफ्टी मेजर्स आसात थोडे फावटी हे बाईक ब्लेसिंगाक येतात सबार तरणाटे म्हजी रितीर युट्यूबार पर आयकून म्हजें ब्लेसिंग बारी पावरफूल आसा म्हूण चिंतून येतात फादर ब्लेस करा म्हण आतांच्या संवसारार एका की गॅरंटी कार्ड दितात न्ही वय की न्ही ताका हांवें सांगचें साईबा आतां हांवें ब्लेस केला म्हणून सांगून तूं 80 वचून मागीर एक्सिडेंट जायत जाल्यार रोमान पत्राबान ब्लेस केल्लें म्हणून सांगनाका हें ब्लेसिंग 40 किलोमिटर म्हणसर मात्र उरलें मागीर तुज्या हातांत म्हणचें हांवें आतां हें बाईक ब्लेस केला न्ही तें 40 किलोमिटर म्हणसर मात्र ब्लेसिंग मागीर तुवें चड 50 वरनी वयर गेलोय ताका जबाबदार
आवने सांगचे आमचे काही दोन मागीर ताणें 82 वचून एक्सिडेंट जावन रोमन पदराबान ब्लेस केल्लें बाईक एक्सिडेंट जालें म्हळ्यार सेफ्टी मेजर्स तुज्या हातांत आसात एक्सिडेंट तुज्यान कंट्रोल करूंक जायना ते देखून देवाच्या उतरांत पळया सांत पावलाचो शर्माव आयकतना युथीक जणाला देगेर बसुल्लो पडलो शर्माव आयकतना खंय बसचें म्हणलें इम्पॉर्टंट जाता तुवें आपायाच्या जाग्यार बसून एक्सिडेंट जावन वचो म्हूण सांगल्यार देवान राखचें म्हूण सांगल्यार जायना आतां घरचे नळे काडटे आसात तुवें इल्लें पयस राव जगी नाका ना ताच्या मुळांत रावून हें काड तशें काड म्हणटाना आचार्य तुज्या रागान एक नळोच सकला घालतो ताका तिके पयस रावून आचार्याक राग आसता कित्याक म्हळ्यार तूं एक घडी थंय तावन वचना एक घडी ताका बसोवंक सोडना म्हणून तो पळोवंत आसता त्या देखून इल्लेशें पयस रावा प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड एक्सिडेंट जातात पूण आमी सेफ्टी मेजर्स आमचे करूंक घेवचे त्या देखून आमच्या हातांत कितें आसा ताचे विशयंत आमी चिंतया देवान आमकां खंयच्या रितीन आशिर्वादीत केला ताका देवाक अर्गान दिवया दिनांतल्या विशयंत चिंता करन बसून कांय करूंक जायना देवान म्हाका खंयच्या रितीन आशिर्वादीत केला ताका जावं अर्गां दिवना थँक्यू जिजस ते तुका गोत्ता कित्या खातीर तुवें दिवनाय म्हणलें जेजू तुका गोत्ता हांवें थोडी मागणी देवा मुखार हांवें येदोळ दवरल्यांत कोण ना देवान म्हाका जाप दिवंक ना जावयेत तें देवाक कळीत आसा ताचे की उत्तम आशिर्वादान देवान तुका भरलां दोळे धांपया दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया आज ह्या पूण शेताक देवान आमचें नांव काडना पयलां सबार संगती आमच्या कंट्रोलांत आसात मोर्न आमच्या कंट्रोलांत ना जावयेत पूण बरें जिवीत म्हज्या हातांत आसा देवान दिल्लें जिवीत बऱ्या रितीन ह्या संवसारांत जियोंक देवान म्हाका आशिर्वादीत केलां म्हज्या जिवितांत घडचीं घडितां म्हज्या कंट्रोलांत नांत जावंक पुरो पूण ताका जिवची जाप म्हज्या कंट्रोलांत देवान दिल्या हेरांक म्हज्यान कंट्रोल करूंक जायना जावयेत पूण म्हाका हांवें कंट्रोल करियेत म्हजी जिणी हांवें रुपांतर करियेत म्हज्या सुणेक हांवें बदलूंक जायना जावयेत पूण हांवें बदलयेत म्हज्या जिवितांत देवाचें बेसांव म्हज्या कंट्रोलार ना तें दी हें दी तें कर म्हूण हांवें मागयेत दिवचें सोडचें देवाचें पूण दिल्लें बेसांव हांवें खंयच्या रितीन जियेलां दिल्लें आस्त बदीक देवान म्हाका दिल्लें खंयच्या रितीन हांवें उरयलां खंयच्या रितीन हांवें तें बेसांवांनी भरलां देवान त्या तालेंताची वापार सांगली एकल्याक 10 एकल्याक 5 एकल्याक 1 दिलें देव दिता पूण दिल्लें आशिर्वाद हांव खंयच्या रितीन उपयोग करता म्हणलें इम्पॉर्टंट देवान सबार रितीन आमचें जिवीत आशिर्वादीत केलां आमी सबारांनी आमचें जिवीत देवाक मानवा सारकें तें आमी जियोंक ना आज देवाकच आमी सवाल करता देवास आमकां एकल्याक सांगता तुजें जिवीत हांवें आशिर्वादीत करून तुका दिलां खंयच्या रितीन तुवें जियेलाय तर समयाक परत्यान आमची जिणी आमी समर्पण करया देव ताच्या कृपेन आमकां बरोवंक ह्या पवित्र तळाक आमकां ताणें आपोवन हाडलां परत्यान आमकांच सोमयाच्या हाती आमी समर्पण करया देवाचो आशिर्वाद परत्यान आमच्या कुटुंबाचेर कुटुंबाच्या सांद्यांचेर आमी मागोवंक प्रयत्न करया एक घडी बरी आमचे दोनी हात आमी वयर उबारया ह्या रित्या हात सोम्या मुखार आमी हाडल्यात ह्या रित्या हातांनी आमचें जिवीत आसा देवान दिल्लें बेसांव आसा देवाची कृपा ह्या रित्या हातांनी आसा सोम्या ते परतून तुज्या हातांत आमी समर्पण करून दिवन हें जिवीत आमी तुज्या दृश्टीन बऱ्या रितीन जियोंक जाय असली कृपा आमकां दी म्हण आमी मागया हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया हालेलुया अर्घ तुका समया जेजू अगलाप तुका समया जेजू महिमा तुका समया जेजू वंदितां तुका समया जेजू अर्घ आराधना तुका समया जेजू स्तुति तुका समया जेजू गोलशितां तुका समया जेजू वर्णितां तुका समया जेजू हालेलुया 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 दुनियात आमच्या काळजाचेर दवरया आमच्या काळजाचे अत्रेक देवा मुखार आतां आमी समर्पणचो वेळ वो ह्या पुणशेताक येता आसतना आमची तेसांवां आमी आडल्यांत देवाचे आशीर्वाद आमच्या जिणयेन मागोवंक आमी हांगा आयल्या थोडी देवान दिल्ल्या आशीर्वादा पासून अर्गां दिवंक आयल्या जी जावंक पुरो अर्गान जावं दी त्या समान जावं दी सोम्याच्या हाती आतां आमी समर्पण करया आमच्या हातांत कितेंच ना सक्कडी देवाच्या हातांत आसा जाल्यार देवान थोड्यो संगती आमच्या हातांत घाल्यात आमचें जिवीत देवान आमकां आमच्या जिवितांत दिल्लें बेसांव आमचें बरें मन आमचें उदारपण आमची सेवेची जिणी ती देवान आमच्या हातांत घाल्या ती आमी बऱ्या रितीन जियेत आसतना खंडीत ती देवाक मानूनची भुरगीं आमी जाता देवाक आमच्या जिविता मुखांतर ह्या संवसारांत दाखोवंक दिवंक आमी शकता त्या खातीर आमकां क्रिस्त हांव म्हणटात क्रिस्तांव म्हळ्यार एकल्यानी आमी आमच्या काळजांत ह्या उंड्या रुपार आयिल्ल्या सोम्याक आमच्या जिविता मुखांतर ह्या संवसाराक दाखोवन दिवचो ती एक जबाबदारी सोम्यान आमकां दिल्या जावं तुज्या उतरान करण्यान जेजूक तुवें ह्या संवसारांत तुज्या कुटुंबांत तुवें दाखोवन दिवंक जाय सबारपुटीन थोड्या मोरणाक तुमी येता आसतना थोड्यांच्या तोंडांत थावन तुमी आयकतात बंगार मनीस तो बरो मनीस ताणें ताचें काम केलां ताच्या जिविता मुखांतर देवाक ताणें संवसाराक दाखोवन दिलां वा सोम्याक परत्यान आमची जिणी आमी समर्पण करया ते उणेपण आसा जाल्यार सोम्या लागीं मागया सोम्या तें उणेपण तूं भरती करून दी म्हणून हांगा सबार पिडेस्त आसात तांचे पसत मागया सबार जाणां कुटुंबाचे इरादे काण घेवन हांगा आयल्यांत तांचे पसत मागया सबार जाणां हांगा परगोबंत आसलेल्या पसत मागते आसात सोम्या तांकां आशिर्वादीत कर जिणें संगाती पसत सोदून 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 सोम्या ह्या पुणतळाक एक तेसांव घालूंक थोडी आयल्यांत तांकां जिवितांत बरी जिणें संगातीन फावो कर म्हण आमी मागता सबार जाणां शिकपा पसत मागोवंक मुखलें शिकप बऱ्या रितीन जावंक मागोवंक हांगा आयल्यान जेजू तुजें शिकप तूं अभिशेकान बर सबार जाणां खासारी जिवितांत शांती समाधान होगडावन काण घेवन तांच्या कुटुंबान शांती समाधान मागून ती आयल्यांत सक्रामेंतांत आसल्या सोम्यान जेजू तांचे खासारी जिवीत तूं आशिर्वादीत कर म्हण मागता अभिषेकान बर म्हण मागता हालेलुया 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 सकड आमी उबी रावया हर एकल्यांकी आमकां देवाचो आशिर्वाद जाय हर एकले आमी वैयक्तीक रितीन आमची तेसांवां सोम्या मुखार दवरूंक आयल्या जाल्यार आतां एक घडीभर तुमच्या दाव्याक आनी उजव्याक कोण आसात तांच्या तकलेर हात दवरा तुमच्या दाव्याक आनी उजव्याक कोण आसात तांच्या तकलेर हात दवरा कोणाच्या तकलेर तुमी हात दवरतात की तांचे पसत मागा तुमचे पसत न्ही तुमी कोणाच्या तकलेर हात दवरला की
तांचे पासत आतां एक गडीभर मागोवंक प्रयत्न करा. तुमचे बरेंत ती ह्या पुंतळाक तांची तेच सवां काणी घेवन मागोवंक आयल्यांत सक्रामेंतांत आसो सोमींचे तांची तेच सवां स्विकार करून दी, तांकां अभिशेकान भरून दी, तांच्या कश्टान तावन तांकां सुटका दिवंक दी. तांणी जें कितें तें सवां सोमया मुखार ती दवरल्यांत जेजो तें स्विकार करन तांकां अभिशेकान भरुशें आतां आमी मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वजरा ससच्या देवा ह्या पुंतळांत आपापल्या मागण्यांत सोम्या हेरां बसत आतां ही भुरगीं मागता आसतना दैवीक आशिर्वाद हांचे देवन येवन दी. ह्या पवित्र येवकरिस्ता मुखांतर वाळचे ते आशिर्वाद ह्या भुरग्यांक मेळोवन दी. हांच्या कुटुंबान जें कितें उणें पण तूं पळयता सोम्या सांत अंतोणीच्या मध्यस्थीके मरीपात तांची प्रार्थना तूं स्वीकार कर. तांकां अभिशेकान भर, तांकां आशिर्वादान भर, तांचे कश्ट तांचे तेंचे सवां सगळी तूं पयस कर सोम्या. ह्या आराधना मुखांतर सोम्या तांकां तुज्या आशिर्वादान अभिशेकान भर म्हणून तुजे लागीं मागता. तांचे कश्ट तांची पिडा शिडा सगळे सवां सोम्या तुज्या दैवीक आशिर्वादान कायल्ल्या हातांनी ती गूण कर. तांकां अभिशेकान भर, परत्यान परत्यान ह्या पुंतळाक येवन तुका ती अर्घ दिवं. अभिशेकान भर, आशिर्वादान भर म्हणून तुजे लागीं मागता. हालेलुया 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 हालेलुया. सकड आमी दिंबेर पडया. सक्रामेंताचे आशिर्वाद आतां आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर जे कोणा पासत आमी मागलां तांचेर आतां आमी मागून कण घेवया आनी गावया हे देवाडा सक्रामेंता.